मडगांवच्या सिव्हिल आनी क्रिमिनल कोर्टांत अपंगुळांक व जाणट्यां खातीर लिफ्टाची तरतूद ना, रॅम्पूय ना। पयल्या आनी दुसऱ्या माळ्यार कोर्टाचे वेव्हार चलतात। जाणट्यांक गरजेच्यो सुविधा दियात। 86 वर्सां पिरायेर कोर्टांत खेपो घालपी लॉर्दिना बरेटो सांगता। ताच्याय फुडें वचून ती सांगता, म्हजो घोव अश्योच खेपो घालून घालून सोंपलो। आतां आपूण खेपो घालता। केन्ना काय कोर्ट सोंपता अशें जालां। पळयात रमेश नायक रावताचो न्याय मंदिरांतलो रिपोर्ट। आतां आमचे कडल्यान जो आसा हो जेएमएफसी कोर्ट मारगांव आनीक ह्या मारगांवच्या कोर्टात हांगा हँडिकॅपा खातीर खंयचीच सुविधा म्हणटी ना आनी ही सुविधा नासले कारणान आज हँडिकॅप लोकांक जे आसा हे अक्षरात दोग जाण धरून व्हरपा पडटा। तुम्ही जाणा आसतले की जे कोर्ट आसा हो कोर्ट कितलीशीं वर्सां पिळग्यान पिळगी काबार जाल्यार कोर्ट म्हणून तो काबार जायना आनी हेचेच जे उदाहरण आसा हे तुमकां आज आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा। अशेंच करून आज ज्या बायले फुडें आमी उलयले हिजो घोव असोच करून मरोन गेलो कोर्टाक येवन येवन हँडिकॅप जावन आनी आज तेजी बायल जी आसा ही हँडिकॅप जाले कडेन आसा आनीक तेणी अपील केला की बेगीनी केस काबार जावच्यो आनीक हांगा वयर चडपाक आमकां एक प्रोविजन करचें ताके हँडिकॅपाक हे बऱ्या पडटलें म्हणून। ही एकच न्हू अशे कितलेशे जे लोक हांगा येतात हँडिकॅपवाले हांकां असोच त्रास जाता आनी हेजे बद्दल आमी एडवोकेटा कडेन विचारया की तुमी कितपत हांगा ट्राय केले कडेन आसा की हांगा फॅसिलिटी दिवपाक ही ह्या एडवोकेटा कडच्यान आमी आज विचारून घेवया। जात तुज्यान आतां कोर्टा येवपाक? पांय मग आता तू वयर कशी चडटा? पण हांगा कितें तरी प्रोविजन जाय न्हू वयर व्हरपाचें? उबारून घालता एवरी टायम तुका अशें करून उबारून व्हरोंक पडटा? ओके। आनी कितें जाता केस कितले तेंप जाली चलता तुगेली? तरी पण कोर्ट म्हणून तो काबार जायना। आता वर्ष कितले तुका? 86 म्हण ह्या एका तुज्यान वोट चडोवंक जायना आनी ह्यो केसी काबार जावचे म्हूण मागना तूं बेगीन? असो कोर्ट जोड जोरून तुगे घोव मरोन गेलो? हय। जाणट्यांनी आपले उत्फर्के मांडलेच। आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत कोर्टातल्या वकिला कडेनूय उलयलो। जाणटे आनी अपंगुळांक जावपी अडचणीचेर उजवाड घालो। ताचेर आयकात थंयच्या वकिलांच्यो प्रतिक्रिया। Disabilities clearly provides ramp facilities, lift facilities has to be provided. या बिल्डिंगेन ती अजूनही जाऊ ना, so ते जावपाक जाय. So government has to take initiative so that person with disabilities do not face hardship to enter the building premises. You see, हांगा ground floor आमचे 25 कोट premises चलना. Everything is stationed in the first and the annex building at the second floor. So it causes great inconvenience to this person with disabilities. So I would request the government to act fast and provide for ramp facilities or lift may not be can be provided in this building. I don't think it will be feasible to provide lift, but at least the ramp facilities, at least from the front end side of it, ramp could be provided so that they are directly coming from the first floor, so that no inconvenience is caused to the senior citizens as well as person with disability, so that they can come to the access. Finally, this is a building where justice is delivered to the common man. So that is why I would request the government to take initiative on that. जर चिंतलें जाल्यार सारकें की आतां हँडिकॅप्टा खातीर सेपरेट एक वाट आसता जंय व्हीलचॅर बी हाडपाचें प्रोविजन करपाचें आसा, पूण हांगाय बी गव्हर्मेंट एकाचो लक्षांत घेतलो। आमी एडवोकेट्स एसोसिएशना कडेन हो पॉयंट रेज करतले आनीक ताचेर कितें तरी सोल्युशन जाता तितले बेगीन जावपाचें ट्राय करतले। दुसरें हांव एकच हातूंत एड करपाक सोदतां की कोर्ट ज्या ज्या मनशाक शक्य नासता ताका विथ कमिशनर घेता आनी थोडे जजीस पसून सकल देवन म्हळ्यार ग्राउंड फ्लोराचेर देवन एविडन्स रिकॉर्ड करता। सो अशी न्ही की कोर्ट आपल्याची कितें आसा ती ट्राय करना, कोर्ट मॅक्झिमम ट्राय करता।
गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली.